आम्ही हांगासर पयलीं स्टार्टींग आमकां क्लास हाडलो सीएमान तेन्ना आमी 10 दिसाचो आमकां डेमो दिलो. 10 दिसाचो डेमो आमी कितले लोक असले 80 लोक असलेले 10 दिसाचो डेमो. मागीर तितूंतले सिलेक्ट आमी 50 लोक जाले तितून. पण मागीर ती 40 जाणां येयली आमी भितर. 40 म्हणजे सकाळची 20 जाणां सांजची 20 जाणां म्हणजे तितून मागीर फूल डे आसलो तेंकां. मागीर आमी हाफ डे थोडे दीस आमी हाफ डे केला. मागीर आमकां एक वर्साचो क्लास केलो आमी म्हणजे स्टायफनाचेर रावली. मागीर आमी तितून ती बाकीची कितें म्हणपाक लागली की आमी येयना तुमी करताले करा म्हणून आमी 8 जाणांनी क्लास स्टार्ट केलो. 8 जाणांनी क्लास स्टार्ट केलो. तितूंतली वर्सभर केले आमी. वर्सभर केले न्हू गो वर्सभर केले. मागीर स्टायफनाचे मागीर आमकां पेमेंटाचे दवरले. पेमेंट घेतलो आमी. मागीर आमी ते सोसायटी नाबार्डान आमकां सोसायटी हितून घेतले जॉईन जाली भितर आनी आमी आमी स्टार्ट केला आतां हांगासर आमी करता. जे आमचे हांगासर कितें जाता आमचे बोन आसा न्हू मायनींग बी म्हणून थोड्यांक मातशें जॉबाचो प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमी सगळीं जाणां तेजे हेजेरसून कितें तरी येवन मेळटलें न्हू आमकां घरान स्पेंड करपाक आमचे अशें हेल्प जातलो हजबंडाक. ताका लागून सगळ्यांनी हें स्टार्ट केलें. ते चालूच दवरलें आमी. तितून आमकां कितें तरी एक हेल्प जाता आमच्या घरान. म्हणजे आमी घरांतलें काम करूनय बीन हे कामाक येता. दोनूय हें करता हँडल करता. त्यांच्या नाबार्डाचो असता कितें फक्त थोड्यांक आतां काम ना थोड्यांक काम मेळपा जाय म्हणून तेंच्यांनी ते केला तशें काम मेळपा बायलांक अशें काम मेळ्ळें म्हणून केला म्हणून ती नाबार्ड ती हे करता तशें. अशें कितें तरी अशें आपूण आपल्याले अशें म्हणून कितें तरी मेळटा अशें म्हणून येता. पयलीं आमी स्टायफंडाचेर येयली. 2 वर्सां स्टायफंड केली. स्टायफंड 2 वर्सां आमकां गव्हर्मेंटान दिलो. प्लस आमकां शिकोवपाकूय दिलें आनी आमकां प्लस स्टायफंड दिलो. 500 रुपया आमकां स्टायफंड आहलेलो म्हयन्याक म्हयन्याक 500 रुपया. गव्हर्मेंटानूच आमकां ते सरान आमकां हे करून दिलें आनी तितून येवन म्हाका खूब म्हणल्यार कळ्ळें. पयलीं दिसतालें म्हाका कितें म्हाका हे कांयच कळपाचें ना. ती पयलीं फस्ट तेंच्यांनी गांठ कशी मारप ते शिकयल्ली. ती गांठूच आमकां कळना जाय 2-3 दीस तरी. मागीर आमकां कळ्ळें की गांठ आतां ही गांठ कळना तर ते कितें कळटलें आमकां अशें दिसतालें आमकां. पण ना आमी सोडूंक ना मागीर चालूच दवरली आनी आमकां ते गांठी वरसून मागीर हे आमी इतलें शिकली. बरें आतां कळटा कांय प्रॉब्लेम ना. ट्रेनिंग भरपूर घेतली आमी तशी खूब घेतल्या. टेलरिंगाची ट्रेनिंग घेतली मायक्रोमाची ट्रेनिंग घेतली बॅगा करपाची ट्रेनिंग घेतली. लास्ट आमी हो हँडलूम क्लास केलो हितून आमी हँडलुमान आमी हे केले आमी म्हणजे चड आमी फोकस हांगा दिलो. आमकां साडी करतले आमकां पयलीं मेन म्हटल्यार आमकां दोबी शिकोंक जाय. दोबी आनी तितून आमकां कलरींग सुद्दां जाय आनी आमकां फक्त डिझायनाचेर आमी फोकस धरतली. आमकां डिझायन शिकोंक जाय. डिझायनाचे तरेतरेच्यो साडयो करून आमी तितको फोकस धरतली. तसं म्हटल्यार अशी कॉटनान आसली आनी ती बारीक चक्स न्हू आमची जी आतां गेला ती मातशी व्हडली आसा. ती बारीक चक्स आसली. मागीर सरान दाखयल्लें आमकां अशी कुळंबी साडी म्हटल्यार हिका कुळंबी साडी म्हणटा अशी ती कुळंबी साडी आसता. तुमी अशी करपाक जाय. आमी दाखयता तुमकां तुमी मातशें लक्ष दिवन पळोवपाक जाय आनी हे शिकपाक जाय आनी करपाक जाय अशें म्हणून. मागीर तेन्ना आमकां कळ्ळें की ही कुळंबी साडी अशी म्हणटा. पण ती आमची ती कॉटन दुसरी आसता न्हू हे प्युअर कॉटन ते मिक्स कॉटन आसता त्या साडीचे. ही कुळंबी साडी म्हटल्यार ते प्युअर कॉटन आसता तेका लागून ही साडी कुळंबी म्हणटा हे कळ्ळें आमकां. मागीर आमकां एक साडी करपाक आमकां 10 दीस लागता. म्हणजे तशें न्हू म्हणजे आमगे पयलीं स्टार्टींग बॉबीन भरता. बॉबीन मागीर आमी वार्प काडटा. वार्प काडले की आमकां डेंटिंग क्राफ्टिंग करता हांगासर ते घेता म्हणसर आमकां टायम लागता. मागीर हितून घेता आमी कोणेन मागीर तितून मागीर स्टार्ट करता मागीर आमकां 10 दिसाच्या भितर जाता आमी कंप्लीट जाता. हे जालें म्हणटकीर मागीर साडी मारपाक बरोबर जाता आमी 3-4 दिसान साडी जाता आमची एक साडी कंप्लीट. अशें कोणी आमकां कॉल केले जाल्यार आमी खंयी दिता अशीं सांगलें जाल्यार ऑर्डर कोणी दिले जाल्यार. आतां आमकां फॅब्रिकाची कोणी सांगल्या पुढं फॅब्रीक आमी एकदां विकले आमी फॅब्रीक विकले. आतां कोणी दिले जाल्यार आमी मागीर तशें दिता तेंकां नाल्यार अशें एक्झिबिशनाकच. घरा कडेन घेवन वयता आमकां डिफिकल्टी म्हणजे इतकें की आमकां पेमेंट मातसो आमकां
हे आसना. आमी जेन्ना करता आमचे खपता ते आमकां तेन्नाच आमकां पेमेंट मेळटा, त्या शिवाय आमकां पेमेंट आमचे मिस्टर कितें म्हणटा तुका पेमेंट मेळना जाल्यार कित्याक वयता अशें जाता. पण आमकां हितूर आमकां हे जाला न्हू म्हण आमी ते सोडून रावूं शकना. आमी तेंकां सांगता की आमच्या हे जाला भितर आमी ते रावूं शकना सोडून, पण आमी येता हांगासर. डिफिकल्टी म्हटल्यार आमी आतां पळय स्टार्ट केला न्हू हांगासर सद्या लायट ना, लायटी शिवाय करता. एक लायटीचो एक आमकां एक प्रॉब्लम आसा, तेका लागून आमचे आनी हे सामकें ती हेका लायट गरजेची काम करतलो जाल्यार. काय ना अशी ती एकामेकांचे आमचो सपोर्ट ती एकटे जर कोण ना जाल्यार ते ना आज न्हू अशें दिसता आमकां. ते येयली जाल्यार आमकां सगळे आमी बरी आसता, खूश आसता. आमचो दीस केन्ना वयता आमकां कळत सुद्दां ना. हांगा वयल्यान लायट ना, गरमीन कितें जाता, पावसान तर कांयच ना, काळोख पडटा. उजवाड पडलो जाल्यार करप, ना जाल्यार ओग्गी बसप. मागीर सगळे आमी मेळोन आसता म्हणल्यार आमकां तितले काय प्रॉब्लेम जायना. टायमपास बरो वयता. सगळीं आसता न्हू, आपलें काम केन्ना जाता हें केन्ना केलें अशें कळना. सगळीं मेळोन आमी काम करता, सगळे एकामेकाक आमी हेल्प करता. म्हाका जें कळना तेका आपयता, हें म्हाका कळना मातशें कितें तें दाखय, तें दाखयता. तेका कळना जाल्यार तेका हांवें दाखोवप, अशें एकामेकाक आमी हेल्प करता. एक्सपिरियन्स म्हणजे आमी आतां इतके क्लास केले खरें तितून आमी सगळ्या हितून आमी हे जाली, पण आमी हितून हँडलुमान जॉयन जाली आनी हितून आमी येवन आमी आमच्या पांयार उबी रावली. पण तितके म्हणजे एक हे जाता म्हणजे हितूंतल्यान एक उत्साह भायर येता आमकां करपाक हितून, म्हणजे आमकां एक खूब उमेद येता करपाक. मॅनेज करपाक मातशे त्रास जाता पूण आमी येता, कितें तरी आपल्याक मेळटा न्हू आनी अशें मातशें प्राऊड फील की आमी कितें तरी कपडे तयार करता, तेचे आमकां चड हे. बंद करपाचो ना, आमकां फुडें असोच चालू रावपाक जाय अशें म्हणून आमी ट्राय करता, चालू आसा. जे ते बायलांक कोण सोडला ते सोडू, पण आमी सोडपाचें ना अशें सगळ्यांनी आमी उलयला. आनी आमकां हे चालूच जाय, कित्याक घरा कडेन बसून काय फायदो ना. हे तरी एक भायर सरता आमी, खंय कितें आसा तें सगळें आमकां कळटा. आनी हांगा येयल्यासूनच आमी सगळीं भायर सरली. आतां आमचे स्टॉल बी आसता, थंय मागीर दोगां वयता एक दीस, दुसरे दीस दोगां वयता, म्हणजे थंयचे बी आमकां सगळ्याक कळटा. आमी एकटेच थंय वचना. 4 दीस आसली जाल्यार दोगां आमी 4 दीस वयता. बीचे सगळ्यांनी घेतली चडशे साडी आमी घेतली. हांवें म्हाज्या मशिनार 14-13 साडी केली ह्या मशिनार. सगळे आमचे आतां सेल जाल्यो. आतां सगळे कोण ते हेत घेता ट्युरिस्ट बीन तशी, ट्युरिस्टान बी घेतली आमची साडी. हय, आनी गव्हर्मेंटाच्यान येयली आमची साडी तशी. आमी करता तशेंच सगळ्यांनी फुडें करपाक जाय आनी हे चालू दवरपाक जाय आनी तेचो फायदो घेवंक जाय. कित्याक आमची कुळमी साडी म्हणटा, पण ती कुळमी साडी ही आमची गोंयांतली पयलींचे कितें तरी परंपरा काय कितें तरी म्हणटा ती आसा. तेका लागून ही सोडपाक जायना. आमी करतात तशेंच आमकां सपोर्ट करपाक कुणी तरी जाय आनी आमी करता तशेंच तेंच्यांनी करपाक जाय. दर्याचे देगे गोरबान दिलच्यांनी देरगे लावनी शंकरागे देरगे लावनी शंकरा दर्याचे